सर आयज तुमी कोर्लीम आहा आनी तुमचें कॅम्पेनींग चालू आहा, कितें सांगचें दिसता? आमी आज खोर्ले बेला विस्ता ह्या बुथार आसा आनी आमी आज दनपारच्यान हो बूथ ऑलमोस्ट कंप्लीट केल्लो आसा. खूब बरो रिस्पॉन्स लोकांचो आसा आनी तसो हो बूथ आमी सदांच मेजॉरिटीन जिखता आनी आमचें काम प्रत्येक बुथार आमी बरे तरेन करता आनी एकूय घर आमी हें दिनासतना अशें दवरुना. प्रत्येक घरान घर आमी कवर केल्लें आसा. तर थोडे लोक तुमकां विशय मांडटा, जे इश्यूज आहा ताज्या बद्दल तुमकां कितें सांगचें दिसता? आमी जे काम फाटल्या इतल्या 5 वर्सान केल्लें आसा तेतूंतल्यान मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा तें आमी CSR फंड आसात किंवा ZP फंड आसा ह्या फंडाच्या थ्रू केल्लें आसा. पूण ज्यो थोड्यो गजाली ज्यो ZPच्या लिमिटान येना पण सरकारा कडेन वचून सरकाराच्या मदतीन ते करपाच्यो आसता. डेफिनेटली त्यो सरकाराच्या मदतीन नक्कीच जातल्यो आनी आमी जशे पॉझिटिव्ह आसा तशे लोकूय ते समजून घेता. कारण चडशे प्रॉब्लम्स तेंचे आसा ते सॉल्व करपाक गव्हर्मेंट सदांच तांकां यश आयिल्लें आसा आनी तांचो विश्वास ह्या डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकाराचेर आसा. तर तुमी हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? काय ना जशें तुला सांगलें आतां आमच्या सिद्धेश भाईन की आमचें कंपनींग जें आसा तें बरे तरेन चल्लेलें आसा आनी बरो आमकां प्रतिसाद जो आसा तो लोकांचो मेळटा. भारतीय जनता पार्टी म्हणून खरेंच लोक आमकां अशें वेलकम करता की आपली पार्टी जशी आमकां वेलकम करता. सो बरो रिस्पॉन्स आसा आनी बरे भशेन आमचें कार्य चालू आसा, कंपनींग चालू आसा. तर तुमी हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता आयच्या कॅम्पेनिंगा बद्दल? कॅम्पेन बऱ्यापैकी आमचो कॅम्पेन चालू आसा. जवळ जवळ 60-70% डोर टू डोर वचून प्रत्येक मतदाराच्या दारान वचून आमी कवर केल्ले आसा आनी बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. कारण सिद्धेश हो गेली 5 वर्सां ZP आसल्या कारणान आनी तेजे वडील हे खासदार असल्या कारणान विविध कामां तेंच्यांनी प्रत्येक प्रभागान प्रत्येक बुथार तेंच्यांनी समस्या लोकांच्यो जाणून घेवन एक बारीक घटका पर्यंत ते पावल्ले आसा आनी तेजो बरो फायदो तेका ह्या इलेक्शनाक मेळटलो. आनी तशेंच भाजपाचें सरकार असल्या कारणान केंद्र सरकार आनी तशेंच गोंय सरकार डबल इंजिन सरकार असल्या हितून सगळीं कामां मार्गी लावपाक सिद्धेशाचो बरो वांटो आसा. तशेंच आमदार बरें काम करता. तशेंच एक बरो सपोर्ट आमकां मुख्यमंत्र्या कडल्यान मेळटा. येणाऱ्या काळान जे सगळ्यो समस्या ह्यो साध्य करपाक सोडोवपाक सिद्धेशाचो प्रयत्न चालूच आसतले आनी ताका बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आनी ह्या फावटी गेल्या फावटी जशी ताणें एक लीड घेतलेली, एक रिकॉर्ड ब्रेकींग ताणें विन केल्ली हांगासर, त्याच प्रकारचे ह्या फावटी जातले हितून कांयच दुबाव ना. आनी आमी सगळे कुमारजे मंडळ जें आसा, मंडळाचो अध्यक्ष आसूं किंवा मंडळाचे पदाधिकारी आनी सगळे कार्यकर्ते ह्या मोठ्यान जोमान तेच्या फाटल्यान घरोघरी प्रचाराक आसा. आनी आमचे हे आमी दिवस रात्र करून ऑलमोस्ट 70% कवर केल्ले आसा. थोडीशी जागा उरल्या, तेजेरूय आमी आतां येणाऱ्या दिसांनी आमी कंप्लीट करतले आनी बरो प्रतिसाद आसा. थँक्यू.